नमस्कार. समस्त गोंयकारांक पयलें म्हटल्यार गणेश चतुर्थी जे येणारी जे गणेश चतुर्थी हा तेचे उनुनीत परबी. तशेंच आमी आयज गांवचे लोक, माझे वाड्यावयले लोक, तशेंच बरे मागपी माझी फ्रेंड्स, माझी फॅमिली तेंचे बरोबर हांगासर आसा. वार्षिक पद्दती प्रमाणे आमी जे आसा ते कितें ना कितें अशें आमच्या मनांतल्यान दिवपाक अशें दिसता लोकांक, तातूंतल्यान लोकांक मदत जातली अशें आमी ल्हानशें कितें वाटाणे जावं बाकी दाळ जावं अशें एक ल्हानशें बॅग केलां आनी ते बॅग आमी वार्षिक दिता. हो उद्देश व्हिडिओ करपाचो एकूच आसा की पळयात आमी जायते पयशे नाका थंय मोडटा. खास करून गणेश चतुर्थी येयली की आमी फोग मारूंक वयता. हांवें पळयलें, हांवूच स्वता ना 15,000 20,000 तरी फोग मारतालो. निदान हांवें खंय तरी त्या गेल्या वर्साच्यान स्टॉप केल्लें आसा. तर हांव कितें मागता लोकां कडेन, जनरल जे पब्लीक आसा तांकां दान करूंक शकता. चवथी असले दान पुण्य जर तुमकां करूंक जाय जाल्यार चवथी असले सगळ्यात बरें दान करपाचो टायम आसता. तर नाका थंय पयशे ना मोडून थंय खर्च कमी करून ज्या लोकांक खरेंच गरज आसा त्या लोकांक तुमी अशें तुमच्या कडल्यान मनांतल्यान कितेंय तरी दिवचें. 10 रुपया 20 रुपया एक साखरेचो साखर 1 किलो वचून दिली जाल्यार तें एक धान्य जाता. आणि गणेश चतुर्थीन आमी पळयता माटोळी बांदता. आमी माटोळेन विभिन्न प्रकारचे आमचे जे आसा ते फळावर आमी थंय बांदता. तातूंतले कांय फळावर तुमी लोकांक दिवंक शकता. म्हणजे सारांश सांगूंक सोदता की अशें फोग मारप कमी करात. पर्यावरणाकूय प्रॉब्लेम जाता, एनिमल्सांकूय प्रॉब्लेम जाता आनी तातूंतल्यान कमी करून जे पयशे तुमचे कडेन उरता ते तुमी दान करचे. आनी म्हाजे जे फ्रेंड्स आयिल्ले आसा तांकां हांवें तशेंच सदांच हांकां आपयले जाल्यार ती सदांच येता. ते मोग आसा म्हणून येतात. ते कित्याक वाडटा म्हणून येना हे लोक, मोग आसा म्हणून येतात आनी अशें एकामेकाक दिवन मोग वाडटा. आज तेंचे कडेन हांवें म्हाजो मोग जो आसा वाडयल्लो आसा. आनी परत एक फावट समस्त जे गोंयकार आसा तांकां हांव येणाऱ्या गणेश चतुर्थीची उर्वरीत